चौथो सर्तक आसा सेंट जोसेफ हायस्कूल पेर्देम हांगासरलो बाय एंजल फेर्नांडीस. म्हजें नांव एंजल फेर्नांडीस. हांव सेंट जोसेफ हायस्कुलान शिकता आनी म्हजे कवितेचें नांव जावन आसा तेन्ना येताली सवणी हजार. हांगा झाडाचेर तेन्ना येताली सवणी हजार. हांगा झाडाचेर तेन्ना येताली सवणी हजार. आनी सूर लायताली मोवाळ आनी सूर लायताली मोवाळ. सांज सकाळ घर घर मांकनाना. सांज सकाळ घर घर मांकनाना. बिरांत सपना. झाडांनी जडलेली पानान पानां. झाडांनी जडलेली पानान पानां. सगळीं आतां बुडकी रानां. हांगा झाडाचेर तेन्ना येताली सवणी हजार. हांगा झाडाचेर तेन्ना येताली सवणी हजार. आतां झाडां ना सवणी ना देखून सवण्या सूर ना. आतां झाडां ना सवणी ना देखून सवण्या सूर ना. कळना आतां वसंत खंयचो शरद खंयचो हेमंत खंयचो. कळना आतां वसंत खंयचो शरद खंयचो हेमंत खंयचो. सगळे आतां बुडको शिशीर. हांगा झाडाचेर तेन्ना येताली सवणी हजार. हांगा झाडाचेर तेन्ना येताली सवणी हजार. देव बरें करूं.